म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीन तुमकां सगळ्यांक हांव देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयचें शुवर्तमान जावन आसा जिवाची 14 चीट 27 ते 31 पर्यंत. आनी आयच्या शुवर्तमानान जेजू कितें म्हणटा, तो म्हणटा शिसांक, हांव तुमकां शांती दितां. आनी ही जी शांती हांव तुमकां दितां ती संवसार दिता तशी न्ही, कित्याक संवसारान जेन्ना शांती आमी म्हणटा तेन्ना कसलेंच गेर नासता वा कसलेच त्रास ना, कसलेच आडकोय नासता. पूण जेन्ना जेजू आमकां आपली शांती दिता तेन्ना आमकां कसलेय त्रास जावं, कसली आडकोय जावं, कसलीं गेरां जावं, पूण जी शांती देवाची आता आसता आमकां, जी देवाची शांती मेळटा ती सगळी आडकोय आसून आमकां आमच्या काळजान आमच्या मनान आमकां शांती मेळटा ती. आनी जेजू म्हणटा आयज हांव तुमकां ही शांती दितां जी शांती ह्या संवसारान तुमकां केन्नाच मेळची ना. कित्याक देवाची शांती जावन आसा जी शांती आमकां मेळटा जेन्ना आमचो संबंद देवाशी आसता, आमी देवाच्या उतरान आसता आनी पवित्रत्व जावन आसा आमकां, जो आमकां देवाची शांती दिता. आनी फुडें कितें म्हणटा जेजू, तो म्हणटा तुमी कसल्याच त्रासांनी तुमी तुमचें मन लाग नाकात, तुमची काळजां शांतीची रावनी. आनी तो म्हणटा कित्याक तें, तो म्हणटा हांव वेतां तो खरो पूण हांव पुनोत जोन जावन तुमकां पोत्तून मेळूंक येतलो. आनी तेज्या उपरांत जेन्ना हांव पोत्तून बापा कडेन वेतलो तेन्ना हांव तुमकां एकसुरे केन्नाच सोडचो ना. कित्याक हांव पवित्रात्म्याक धाडटलो आनी पवित्रात्म तुमचे बरोबर आसतलो तुमी मरोसर. आनी जेजूची उतरां भाव भयणीन जेन्ना तो शिसांक म्हणटा तींच उतरां आमकांय म्हणटा. तो म्हणटा जेन्ना आमकां कसलेय त्रास जाता, ह्या दिसांनी आमी जाणो की कोरोना व्हायरस आहा, आमी घरांत आहा, आमकां आमी नको कितें चलता तें भायर, कितले दीस आमी भितर उरतल्या, आमचे भुरग्यांचे आमचें जॉब कितें जातलें, जेवण केन्ना येतलें, आमचो फुडार कितें आहा, तो हें आमची कितली चिंतना येतात. पूण जेन्ना जेजून म्हणलां हांव तुमकां शांती दितां, देवाच्या उतरा वरवीं आमकां ती शांती मेळटा. आनी जेन्ना जेजू म्हणटा हांव तुमकां केन्नाच एक सुरे सोडचो ना, खरेंच पवित्रात्म आमचे बरोबर आहा आनी तो आमकां घोटाय दिता, तो आमकां देवाची धीर दिता. आनी चड करून भाव भयण्यो ह्या दिसांनी जेन्ना कितले त्रास जाता देवाची शांती आमकां घोटाय दिता. आनी फुडें कितें म्हणटा जेजू, तो म्हणटा हांव म्हज्या बापा कडेन पोत्तून वेतलो. जेन्ना हांव आतां मरतलो हांव पोत्तून म्हज्या बापा कडेन वेतलो. आनी जेन्ना जेजू थंय म्हणटा त्या शिसांक खोशी मानूंक आसूंक जायली, कित्याक जेजूक खोशी आहा आपल्या बापा कडेन पोत्तून वचपाक. पूण शीस आपलें चिंतात, ते जेजू कडून जेजूची खोशी चिंतनात. तांकां जाय की जेजू तांच्या बरी रावल्लो आनी तांचे बरी रावन तांकां सदां काल तांचें पोवपाक आनी तांचे बरी रावपाक. पूण हें कित्याक जालें, हें कित्याक चिंतना आयली शिसांक, कित्याक ते आपलेंच चिंताले, ते जेजू कडेन केन्ना चिंतनासले. ते समजतले की आमचें कितें जातलें, आमचो फुडार कितें जातलो, जेजू वचत जाल्यार आमी कितें आमचें कितें जातलें ह्या संवसारांत. आनी भाव भयणी न्हू हेंच आमचें जाता केन्ना. आमी केन्ना चिंता की जेजू दुखीं गेलोय, देव खीं आहा आतां, हें कोरोना व्हायरस आहा, कितले आमच्या भुरग्यांचें कामां आमी कामांक वचोंक जायना, पयशे खीं येतले, आतां ह्या दिसांनी कितलो लोक मोत्ता, कितलो लोक दुयेंत आहा ह्या कोरोना व्हायरस आयला म्हणून. पूण जेन्ना आमी आमच्या मनान आमचें मन बदलता आनी म्हणटा पवित्रात्म्या तूं म्हजे बरोबर हाय, जेजू तूं म्हज्या काळजान हाय, आनी तूं हाय म्हणून म्हाका कसलेंच वायट जावचें ना, कसलेच त्रास येवचे ना. आनी भाव भयणी न्हू चड करून ह्या दिसांनी जेन्ना ह्या दीस संवसारान इतले त्रास जाता, गरज आमकां आमचें मन बदलपाक आनी ती देवाची शांती आमच्या काळजान दवरपाक. आनी चड करून आमी इतलेंच आमच्या मनान दवरूंक जाय
की जेन्ना पवित्र आत्मा आमचे बरोबर आहा, देवाचे उतर आमच्या काळजांत आहा, आमकां कसलेंच वायट जावंक जायना, पूण आमकां जें जिजून खुर्सार घडोवन हाडलां, जेन्ना तें म्हणलें सगलें सोंपाल्लें आनी सगलें बरें आमच्या जिवितांत ताणें फरमायलां, त्या वेळार आमकां भावार्थ वरवीं ती शांती आनी देवाचें सगलें बरें आमकां फावो जाता. आयज हांव योजितां की तुमी हें देवाचें उतर शिकतल्यात, वाचतल्यात, ताचे नियाल कोत्तल्यात, आनी जें जेजून आमकां घडोवन हाडलां तें तुमकां तुमच्या जिवितांत तुमी हाडटल्यात. आनी भाव भयणीन, तुमी सगलीं जीं बरोवन म्हाका दितात, वॉट्सॅपाचेर मॅसेज धाडटात की खरेंच हें देवाचें उतर तुमकां हांव आमचे भाशेन धाडटां तें तुमकां इतलें फायद्याचें जालें, आनी हांव तुमकां दिसान दीस हें धाडूंक वेतलो, आनी हांव सजमतां की जितलें तुमकां तें फायद्याक जातलें, आनी चड करून तुमकां तुमच्या फॅमिलीक हांव योजितां की तुमी हें उतर शिकोन ताचें नियाल करून सगलें बरें देवाचें तुमकां तुमी फावो कोत्तल्यात. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक आयज हांव एकदम बरो दीस आवडटा, आनी पोत्तून तुमच्या कडेन उलोवपाक हांव फाल्यां सकाळीं हांव तुमकां हें देवाचें उतर परगट कोत्तलो. तुमकां सगल्यांक म्हणटा गॉड ब्लॅस यू.